एवढं का तुम्ही आता कितलीशी वर्सां जाली हांगा हें करता कितली वर्सां तुमकां हांगासर तुमी गणपती करता मालभटान? आमकां न्ही ही विठ्ठल पुतू पिरवळकराची शाळा म्हणजे आमकां कमीत ती 75 वर्सां जाली. कितले अशे गणपती आसा मग तुमचे? आमचे आसा 800 सुमार गणपती आसा. सगळे टोटल 1000 जाता आमचे. मग ते ल्हान मूर्ती ल्हान मोठी मूर्ती सगळी धरून. ल्हान मूर्ती व्हरपाक तुमचे कसले कसले लोक येतात? कितें लोक कसले कसले येतात गणपती व्हरपाक? लोक आमचे बरे बरे लोक येता. मडगांवचे परंपराचे कोमांचे सगळी गिरायकां आमची. तशेंच कारो तिमलो रायतुरकार ते वाघचे हय वार्षिक व नरसिंह नायक ही परंपरा पयलींच्यान आसा. आणि सार्वजनीक गणपती बी करता तुमी? सार्वजनीक हय 7-8 करता आमी. 8 सुमार. कसले कसले ते? गुडयेर फर्मागुळेर मिलिट्रीक पयलीं आमी पेडार बी आमी करी. ते भायर हांगा पुलीस स्टेशन ते आतां डायरेक्ट खंयच्यान हाडटा ते आमी नोकळो. पयलीं आमचे वरां जाता पोस्ट आजून पर्यंत आमी दिता. मडगांवच्या पोस्ट आता गणपती करपाक तुमी ते माती बिती तुमकां कसले हाडटा तुमी ते? पयलीं आमी पाड्डेच्यान हाडी. पाड्डेच्यान आमी पयलीं गांवठी मातयेचे करी चिकट मातयेचे. ते आतां थंय बिल्डिंगी बी जाला म्हणटकीर आमकां हाडपा मेळना. आतां आमी शेडो मातयेचे करता. कसले हाडटा ते शेडो माती? शेडो माती म्हणजे ते आमी थोडे अर्दे रेडीमेड हाडटा. बॉम्बे पेंटचे ते शेडो मातयेचे आसता सगळे. आमचे टोटल मातयेचेच आसा. सगळे आमी हे शेडो मातयेचे आमी हे POP बी हे दवरना. कित्याक आमची ती लोकांक दिवपा जाय आनी लोक पळोवनूच व्हरता आमचे मातयेचे म्हणून. पेंटींग बी तुमी पेंट बी कसले हाडटा? ते स्पेशल पेंट बी आसा तांकां? पेंट आमी थोडो टचअप करता हांगा म्हणल्यार रेडीमेड आमी घेवन येतात चडांचो. आनी तुमचे कडेन आमी हांगा पळयले गणपती जे न्हेसयल्ले आसा ओरिजिनल कपड्यान मागीर तांकां दागिने घातिल्ले आसता. हय ते आमी थोडे आमी करता थोडे रेडीमेड येता. कोणा जाय तशे गणपती आपल्याक पुडये घालून दी फेटो मारून दी म्हणल्यार आमी मारून दिता. हय मागणी खूब आसता. तशें आतां अंदू आतां ट्रेंड आसा लोक तशेंच सोदता न्हू चडशे? हय तेच भशेन सोदता. प्रवीण बाबा आतां ते गणपती आसा पळय कितलेशे तुमी करता आनी कितले बायले हाडटा? आमी 1000 करता गणपती आनी तातूंत आमी अर्दे आमी हांगा करता. कारण लोकांक परंपरा आसा न्ही तांकां हेच मातयेचे जाय पडटा. आनी थोडे भायले हाडटा कित्याक आमी आतांची पिढी आयला ती भुरगे तांकां मातये म्हणजे भायले जाय पडटा थोडे. हय नक्षी कामाक लागून. हांगाय नक्षी काम जाता म्हणल्यार ते कितें आसा मातयेचो फरक आसा. फिनिशींग येना. ही कितें आसा ओली उरता आनी ती शेडो माती रोखडी हें करता घट जाता. आमी आयकिल्लें की तुमी फोटो सुद्दां दिले जाल्यार तसोच गणपती करून दिता. हय हय आमी फोटो सुद्दां दिल्यार 1-2-3 म्हयने पयलीं दिवपा पडटा आनी लोक हाडूनय दिता आमकां आनी आमी करूनय दिता. आनी दुसरें म्हणल्यार आमी तेच गणपती अशें करना. तेजे उपरांत आमी सरस्वती करता, लक्ष्मी करता, माता दुर्गा करता आनी विश्वकर्मा करून दिता. ही आमची परंपरा चालूच आसा. तुमकां सरकाराची बी कितें मदत बी मेळटा हे गणपती करपाक? हय लास्ट इयर आमकां तेंच्यांनी माती काडपाचें हें मिशीन दिल्लें. गव्हर्मेंट हो आसा न्ही BJPचो बरो आसा आनी तेजे उपरांत आमकां पयर म्हाजो सत्कार सुद्दां केलो BJPन येवन हांगा. बरो मुर्तीकार? बरो मुर्तीकार आनी आदली शाळा एंटीक म्हणून. आनी तुमकां मुर्ती फाटल्यान कितें अनुदान बी कितें? हय एक गणपती फाटल्यान आमकां 200 रुपया दिता. पयलीं 100 दी आतां 200 केला तेंच्यांनी. गव्हर्मेंटाची हे फेसिलिटी बरी आसा.